भाग्योंत आर्कांज मिगेलाक मागणे. भाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या सोर्गीच्या फोजेच्या अनोदवंत कुरा, आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल शोक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले, खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याच्या आमकां रोचल्यात आनी उत्सांबळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले आमकां सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती बोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक ताणें कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळा मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनूच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटय. अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया. A5 पेज नंबर 3 आत्म्यान स्वतान बापा. A5. आत्म्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता, विश्वास दवरून येता, बापा मुखार येता. आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. आत्म्या सोतान बापा बसूंक येता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बाबडीनू आमी देवाक बोसता आनी मिसाच्या बलिदानांतल्यान करीत भाशेन हे आमचे नवें बागेंत मिंगेलीचे आमी समरुपता. आमचो पात्रून, आमचो आस्कारी, तो देवाक आमी ताच्या जिविता पासत आनी ताचो आमकां जो आदार मेळटा आमच्या गांवांत, आमच्या फिरगोजीन, ताच्या आदारा पासत आमी दिनवासता. आनी जेन्ना आमी दिनवासता देवाक आनीक उपकार आमी देवा लागीं मागता. जसो आयज पासून ताणें आमकां सांबाळा ताजे मजतीन, तेच भाशेन हो फुडलें वरोस ताणें आमकां राखूं आनी सांबाळूं, वायटाचेर झुजूंक आमकां ताचो आदार फावो जावं म्हूण ह्या मिसांत मागुया. आनी आमी देवाक मानता तसले जावंक हे वेळार आमच्या चुकीचो उडास करून बापा लागीं आमकां बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मुरयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, तूं अगणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतोल्यांक तुजे लागीं तांकां फावो जाल्लें परत चड आनी ताणें आशिल्लें परत चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सर्व आमची पातकां भोगोस
आनी जे आमी मागूंक फुडें सरोना ते तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे आतां आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. बागेवून पावलून गलासियेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. आवेसवोर 3 वरी 1 ते 5. गिन्यान नासलोल्या गलासियेकारांनो, तुमकां कोणें मंत्र बी दिलां? कुर्सार किळायल्लो जेजू क्रिस्त तुमच्या दोऱ्या हुजीर निवळ चितारलोलो तोर आसा. एक मात तुमचे लागीं विचारता, तुमी पवित्र आत्मो घेतला तो सुमूर्त पाळ्ळ्या देखून घेतला वो तुमकां पोरगोटलां तें तुमी सोतमानलां देखून? तुमी आत्म्यान सुरू केल्लें तें कुडीन आतां सोंपोवंक इतली तुमची मोत उडली? इतलें तुमी भोगलां तें बेश्टेंच? पूण बेश्टें जावं येत तें तुमकां भरपूर मापान आत्मो दिता, तुमचे मोदें विजमितां करता. तो तुमी समूर्त पाळटात देखून अशें करता. वो तुमकां पोरगोटलां तें तुमी भावार्थान सोतमानलां देखून तशें करता जायत? देवाचें उतर हें. चे वोड उपकार. आमचो जबाब जातलो, इज्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. आनी एकदां म्हणुया, इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. इज्रायलाच्या देवाक सर्वेस्पराक वाखाणणी आपल्या पोरचेक भेट दिली. दोयन ताणें सोडयली. आपल्या विंचलोल्या चाकरा दाविदाच्या घोराण्यांत एका बोडवोन ताळुकाक सर्वेस्परान उपजयलो. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. दुस्मानाच्या चोपक्यांतली आमकां सोडोवंक येतलो. आमचो द्वेश दवरतल्यांच्या हातांतली सोडयतलो. मोगान आपल्या भोक्तीवंत संदेशकारांचे तोडी जें ताणें बासायलोलें तें आतां देवान पाळ्ळें. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. आमगेल्या पुर्वजांची ताणें केल्ली करुणाय, तांचे लागीं स्थापलोलो करार आज मनांत हाडलो. अब्राहाम आमच्या बापायक दिलोल्या सोपुताचो विस्वाशीपणान ताणें आज शेकी उगडास केलो. जबाब, इस्रायलाच्या देवाक दिनवासुया वाखाणुया. उद्गार. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak. तुज्या पुताची उतरां चितान आयकूंक आमची काळजां उगड सर्वेस्परा. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचे मदें कोण एकल्याक एक इश्ट आसात म्हूण सजमात आनी तो मोदयांनीर तांगेर वचून ताका अशें म्हणटा, इश्टा, म्हाका 3 उंडे उसणें दी. म्हजो एक इश्ट वाटेचो पावून सोल्ला आनी ताका वाडूंक म्हजे लागीं कांयच ना.
आनी तो भितर थावन अशी जाप दिता, म्हाका त्रास दिवं नाका, आतां दारां खिळी घाली आनी म्हजीं भुरगीं आनी हांव न्हिदूंक गेल्या, म्हज्यान उठून तुका दिवंक जायना, आनी तो दारार मारीतूच रावत जाल्यार हांव तुमकां सांगतां, तो मनीस इश्टागोतीक लागून उठून दिना जाल्यारूय ताच्या कोरोंदायेक लागून ताका गरज तें काडून दितलो. तशेंच हांव तुमकां सांगतां, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. कित्याक मागीत तीं घेतलीं, सोदीत ताका मेळटलें, दारार मारीत ताका तें उगडटलें. आपल्या बापायक लागीं कोण मासली मागीत जाल्यार तो ताका मासले सुवातेर सोरोप काडून दीत, असलो तुमचे मदें कोण आसा जायत? वो तांती मागीत जाल्यार तो ताका विंचू काडून दीत? तुमी वायटूय जावनय तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक तुमी जाणत जाल्यार त्या परस अदीक तुमचो सुर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना? जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, आयचो आमचो विशय आमच्या जोण एकल्याची आस्पोती चतुरायेन सांबाळचो. म्हणजे कितें आमचे लागीं पळय आसा तें आमी बरे भाशेन चतुरायेन ताचो उपयोग करूंक जाय, वो आमचो देसपेस पळय जाता तो सांबाळून. आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटल्यात ऑस्टिरिटी मेथड्स. ऑस्टियर मेथड्स म्हणजे कितें, लॅविशली आमी स्पेंड करिनात, आमी बेश्टेच पयशे मोडिनात. पयशे जावं आमचो दुसरी जी वस्तू आमचे लागीं आसात, वी स्पेंड देम स्पॅरिंगली आमी म्हणटा. म्हणटच हो विशय हांवें मानून काडला. ह्या आमच्या काळांत करीत भाशेन पेस्पिडाची चालू आसा, आनी ह्या वेळार आमी चिंतून नियाळून आमचो देसपेस आमी करूंक जाय. सारकेंच आमचे पयशे आमी मोडूंक जाय हाचेर. सो पॅन्डेमीक इज अ टायम टू use our resources in the most better way. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर तुमी घरांत देसपेस कोत्तात, ओ दुसऱ्या सुवातेनी जो देसपेस तुमी कोत्तात तो चिंतून करात. कित्याक आमी नकत जशें सांगतात त्या भाशेन तुमकां भिरांत घालिना, पूण एक रियालिटी, एक सोत कशें आमी तें मानून घेवंक जाय. म्हणटच हें दुयेंस आनी कितलो तेंप तें उरत सांगूंक जायना. वेस्टर्न कंट्रीज परत भियेल्यात, आतां सेकंड वेव विंटर लागीं पावलां, परत येत म्हणून. भारतांत तर बेगीन सोंपचें ना. आमी जाता तितलो प्रयत्न घेवन पासून गोंयांत सोंपले जाल्यार पासून इंडियेचो हें बेगीन सोंपचें ना. कित्याक आमचे कल्चर, आमची हायजीन, आमचे सिस्टम्स सारक्यो नात. ताका लागून दुसऱ्या देशांनी आमकां कामाक पासून व्हरपाक गोडेक जायते पावटी चिंतले. थोड्यांक वेल्यात ऑलरेडी कामाक, तेव्हा कारगा आनी बेगीनूच जाल्यार पुरो म्हणून मागुया. पूण तरी आसतना अनसर्टनिटीज, वी आर नॉट शुअर वेन ऑल द वर्ल्ड वील बी नॉर्मल, आनी एज अ रिजल्ट वी नीड टू बी केअरफूल नाव हियर. आतां आमच्या घराब्यांनी बरे भाशेन ताचो आमी आमचो दिसपेस कोत्तात तो जावंक जाय. आदी आमी जाय ते दुडू मोडटाल्यात, जाय ते सेलेब्रेशनां चलतालीं, आतां तशें करूंक जायना. कित्याक आमी नकत. म्हणटच आवय बापूय, तुमी मातशें तुमच्याच बळसांक चिमटो काडात म्हणटा. तुमचेच पयलो कंट्रोल करात. आमी गोडेक 4-5 वस्तू खातोल्यात, आतां 2च वस्तू खावन दीस सारात. कित्याक आमी नकत. आनी हांव नकळो सगल्या लागीं पोटलो भरलेलो आसा जाल्यार म्हाका दिसना. आमी जायते पावटी आमी दाखयनात दुसऱ्यांक, पूण भितरल्यान कश्ट वतात. वय
म्हणटच हो काळ टू बी ऑनेस्ट सिन्सियर आनी एक स्वत मानून घेवया आमी पयले सुवातेर आवय बापायनी कितें जाय त्योच वस्तू हाडपाक आमी प्रयत्न करुया कितें जाय त्योच वस्तू आमी त्यो यूज करपाक प्रयत्न करुया त्याच बरोबर तुमच्या भुरग्यांकूय शिकयात भुरग्यांक शिकयात बाबा आतां आमी पयलें जायतें खाताल्यात आतां चड खावंक जायना थोडेंच आमकां खावचें पडटा पळय काम ना आमचे डॅडी सगळे बेकार आसात सांगात भुरग्यांक आदल्या टायमार जातालो कितें मागलें हाडून दिलें आतां तें जावचें ना आनी म्हणटच ही जबाबदारी आवय बापायची आपल्या भुरग्यांक शिकोवपाची जायतीं सेलेब्रेशनां येतलींच बर्थडे येतात आनी एनिवर्सरी येतात आनी कितें येतात येतल्योच आसात त्यो कितें करुया परत थंयसर बीग क्वेश्चन मार्क जाय त्या लागून ह्या काळाचो फायदो घेतला काजरां केल्यात सारकी एकोनॉमिकल सारके सोय भितर काजरां करून सोडल्यात आनी के भाशेन देव आमकां आतां दाखयता तुमचे सेलेब्रेशनां चड जालें इश्बा भायर रीण बाग काडून आतां देव दाखयता सो आमच्यांनी सेलेब्रेशन करूंक जातात आवय आमी थोड्याच लोकांक आपयल्यार लोक आमकां हांसतलो हें करतलो आरे कोण कोणाक हांसोना आतां कित्याक हांसोनात लोक इट्स ऑल आर पर्सनल थिंकींग आमची मेंटॅलिटी ती तुका जाय तूं एक 50 लोकांक घेवन व्हडली काजरां कर इवन वेन देर एवरीथींग इज नॉर्मल यू कॅन स्टील सेलेब्रेट वीथ जस्ट 100 पीपल सो म्हणून हांव जाणा हें सगलें आमचें पर्सनल इमोशनल पूण तरी आसतना आमी म्हणल्यात आनी आमी सेलेब्रेशनां सांबाळून करात तुमचे लागीं गोडे गोठ्ठा जायत पयशां बाबतींत तुमचे लागीं गोठ्ठा जायत एक आमच्यो एनिवर्सरी आयली डेथ एनिवर्सरी आयली बर्थडे आयलो तुमचे लागीं गोठ्ठा जायत ते स्पेस करून पूण म्हाका बाबडी न्हू एक बरो अनुभव म्हाका जालो आमच्याच गांवाचो 30 वर्साचें मीस जालें आनी एक मीस जाले उपरांत तांणी कोणाकूच आपोवंक ना गोच्चीच आयली चिमत्रीन गेली मागणें केलें दुसऱ्या दिसा म्हजी चोरशी आयली आनी म्हणूंक लागली फादर आमी आमच्या डॅडीचे 3 वर्सांचे समरुमणी आमी करूंक ना मागलां मीस आयकलां आनी मागणें केलां शिमतीर लागीं आनी जो देस्पेस आमच्या हो सेलेब्रेशनाचो जावपाचो आसलो तो तितलोय देस्पेस आमी तो सांबाळ्ळो आनी हे पळय तें दुडू तूं गरिबांक दी गरजेवंतांक दी म्हणून ते दुडू म्हज्या हातान घातले आनी म्हाका म्हणूंक लागले आमचो डॅडीक ती उमेद आसलोली आनी म्हाका दिसता आयज आमी सेलेब्रेट करूंक ना पूण आपल्या नांवान पयशे मोडपाचे आसलोले ते गरिबांक पावले म्हूण डॅडी आनिकूय आयज स्वर्गराज्यार खुशाल जातलो म्हाका बाबडून कितें व्हडली हें मन तांचें वी कॅन ऑलवेज सेलेब्रेट बट स्टील ह्या काळार आतां हेच दुडू म्हाका दिल्ले म्हजे चॅरिटी बॉक्स आसलोले ते सोंपलोले पळय देवान त्याच दिसाक तांकां पावयलें आनी म्हज्या हातांत कितें तरी पडलें कित्याक जायतो लोक ह्या दिसांनी इगोजींत येता आदार मागूंक लोक कश्टावतात आमी नकत रियलिटी वी हॅव नो आयडिया म्हणटच मोगाच्या बाबडीन तुमचे लागीं गोठ्ठा जायत तरी आसतना हे असल्यो बऱ्यो वस्तू ह्या काळार आमी करुया आनीक आतां शिकोयात तुमच्या भुरग्यांक आनी कोणे लेट दीस बी अ ट्रेंड हियर आफ्टर आय वूड से दॅट बिकॉज यू स्पेंड ह्यूज अमावंट युजलेसली लाखांनी पयशे मोडले कितें फायदो आसा तांचो सो लेट दीस बी अ ट्रेंड प्रोबेबली दीस इज वॉट गॉड इज ट्रायंग टू टेल अस नाव बी सेन्सिबल ह्या दुयेंसा वरवीं देव आमकां शिकयता सदांच म्हणटा जिवितांत केन्नाय कितेंय येता दर एक वस्तू वरवीं दर एक इव्हेंटा वरवीं आमकां देव संदेश दिता म्हणटच आमी शिकोया आतां आमचो देस्पेस कसो जावंक जाय कितें जावंक जाय आनी एक पॉयंट आसा मोगाच्या बाबडीन लोकांचेर काळ आयलो कसो जायत्या लोकांनी शेतांक उडयो मारल्यो आनी शेतां रोवंक लागले पावसान गुडेक वाट लायली जायत आमची पूण भियेनाकात देव आसा आमच्या सांगाताक डोंट गिव अप आमी चड तेंपा शेतां रोयलोलीं शेतां पावसाक लागून पिड्यार जाली म्हणून परत सोडून दिनाकात ना लेट्स नॉट बी डिस्करेज्ड पूण वावर करात जायत्या लोकांनी जेन्ना लॉकडावन जालें आपल्या पोरसांनी भाजी आनीक फळां रोयलीं आनी जायत्या लोकांक जालीं आयज जायतो लोक घरा बसून आसतात म्हणून कोण केकी करतात कोण पॅटीस करतात कोण आनी कितें करून घरा लागीं करून विकतात वी एप्रिशिएट करात आनी दीस इज वॉट वी वॉन्ट टू सी लॉसपाची गरज ना जायते लोक आमचे तारवटी भाव रस्त्याचेर नुस्तें विकूंक पावले लॉज नाकात कसलें काम तें तुमी तसलेंच काम बोटीचेर करतात तुमी व्हडले इंजिनियर न्हय
पूण तसलेंच काम बोटीचेर करतात त्या पासून काम आमचें हांगासर करूंक जाता आनी जाता मोगोशा भाव भयणीनो जाता. लेट अस नॉट बी अशेम्ड ऑफ डुईंग. देव आमचे इगोज माता कातोलीक पवित्र सभा आमकां शिकयता नो मॅटर वॉट वर्क यू डू एवरी वर्क अँड लेबर हॅज इट्स ओन डिग्निटी. कसलोय वावर तूं कर कसलें वावर जावन तुजो काम जावन तें त्या कामाक देवाच्या नदरेन एक महत्व आसा एक गूण आसा एक तत्व तातूंत आसा. म्हणटूच देव ह्या आमच्या कामाक व्हॅल्यू दिता. गॉड गिव्स डिग्निटी टू आवर वर्क नो मॅटर वॉट. पूण आमी गोंयकार लॉसतात तें करूंक. म्हणटूच मोगशा बाबून इट्स अ टायम टू बी प्रॅक्टिकल अँड टू गेट डावन फ्रॉम आवर थिंकींग अँड स्टार्ट डुईंग. कितें तरी करुया एकामेकाक एनकरेज करुया एकामेकाक मोटिवेट करुया कसलोय वावर जावं. मोगशा भाव भयणीनो तुमकां खबरूच आसतली एका दिसा वास्को सागून गोंयांत येतालो ओळ्ळ्याक येतालो रितीराक गेल्लो एक पोन्नी वॅगनर मेवली प्रिपेड टॅक्सी बूक केली आनी पोन्नी वॅगनर एसी पासून आसलेली आवाज जातालो आनी ड्रायव्हर मुस्लीम आनी म्हाका सांगूंक लागलो हांवें सांगून हांव कोण तो सांगतालो आपूण दुबय कामाक आसलेलो उमके पगार जोडटालो बायलेन सांगलें तुका हांव जाय जाल्यार तूं सोड आनी यो गोंयांत हांव चड तुज्या पासून जोडटा. तो आयलो आनी वॅगनर काडली आनी भाडें मारता आनी म्हाका दिसता तुका खबर आहा हांव कितलें जोडटा म्हयन्याक. हांव म्हणलें म्हाका बरी खबर ना आनी सगलो देस्पेस काडून म्हणूंक लागलो 45,000 आपूण जोडटा 45,000 जोडटा बोटकार जोडटात 45,000. गोंयांत लेबर टुडे कॉस्ट 600 रुपीज मिनिमम. 600 रुपया मिनिमम लेबर आसात ते घेतात खणपाक निवळ करूंक येतात ते. कोयती जोरी तर ताणें हाडली कोयतीचे 50 रुपया खोरें हाडलें खोऱ्याचे 100 रुपया कुराड हाडली ताचे एडिशनल पयशे दोरयो हाडले तांचे एडिशनल पयशे तेच वतात 800 रुपया दिसाक. कुराद हिशेब 600 रुपीज घेतात ताचे पगार म्हयन्याक 18,000. आयज गोंयांत प्लंबर्स इलेक्ट्रिशियन्स आनीक हे कार्पेंटर थोडे आसात आसतले आमचे ओ गोणे बिणे सगळे भायले कितले पगार तांकां दिसाक 1,000 कांय न्ही तांचो. प्लंबर तर 1,500 2,000 ऑटोमॅटीक जोडटात जाल्यार पगार जालें कितलें आसात आमच्या गोंयांत आमचे लोकल कोण वावर कोत्तलो आसात. काल एकटो म्हाका कोणें म्हणटा फादर आपण मॅकॅनिकल इंजिनियरींग केलां आनी कामाची गरज आपणाक तेंच कळटा एक्झॅक्टली. हांवें म्हळें काम करूंक सोदताय तूं पयशे मेळटले काम करूंक सोदताय कोत्ता. कसलें काम फादर तूं फाल्यां यो हांव तुका जायतो लोक ह्या दिसांनी मेशीन मारून रस्ते आनी भाटां निवळ कोत्तात. तुमी जाणा एका मेशिना वरां हाडलें कितले पयशे कितें फादर मेशीन मारपाचें जायना मागीर कितें सोदताय. वी नीड टू हॅव एन एटिट्यूड. गोंयकार मेले लॉजीक चड करून क्रिस्तांव भायर तुमी जोडटा तितलोच गोंयकूर जोडूंक आमचे लागीं आसा. डू यू हॅव दॅट एटिट्यूड. आनी हो काळ ते आमकां आयज शिकयता. जायते लोक हांव जायते पावटी हांव नियाळटा म्हाका अशें बाबडी न्हू आमी जायत्या जाणांनी कश्ट करून आमी थोडी शॉपां बाग घेतलीं शॉपाक ती भायल्या लोकांक तांच्या हातांत घातलें. ओके तुका एक 10-15,000 रेंट मेवता पूण ते कितले पयशे कोत्तात. तूं तो धंदो चलयलो जाल्यार तुका 50,000 म्हयन्याक मेवपाचे पूण कित्याक घडना आमचे लागीं नियाळ करूंक जाय. We may not be industrious, but we can attempt, we can make attempt. मोगशा बाबणीनो एकामेकाक एनकरेज करुया आमचो धंदो करूंक. मेक इन इंडिया म्हणलोलें मोडीन आतां आमी म्हणूंक जाय मेक इन आवर ओन होम्स. वचपाची गरज ना कितें तरी कितें करुया बारीक जावं मोठो जावं स्टार्टींग लॉस आसतलेंच स्टार्टींग कितें तरी वयर सकयल जातलेंच मागीर आपूण जाग्यार पडटात आनी आमी मागीर शिकतात. म्हाका भाव भयणीनो आनीक पॉयंट आसा तो चड गरजेचो. इफ वी वॉन्ट टू एनकरेज आवर ओन प्रोडक्शन आनी आवर ओन कन्जप्शन हांव व्हडलीं उतरां मारता. प्रोडक्शन म्हळ्यार कितें शेत रोवपाची भाजी रोवपाची फ्रूट रोवपाचें हें प्रोडक्शन जालें. कन्जप्शन म्हळ्यार कितें जालें आमगेल्यो वस्तू आमी घेवपाच्यो समजतात न्ही.
वी नीड टू एनकरेज आर ओन प्रोडक्शन एंड आर ओन कन्जम्पशन. आतां एक एग्जाम्पल दिता घोडणी हांवें वाचलेली जायती वर्सां. रशियाचो आदलो प्रेजिडेंट मिखायल गोर्बाचोव म्हणून एक तांचो प्रेजिडेंट आसलो. जेन्ना तो शिकतालो, आपलें शिकप कोत्तालो एका युनिवर्सिटींत, ताचे सांगाताक दोग जापनीज भुरगे स्टुडंट्स शिकताले. मिखायल गोर्बाचोव ताचे सांगाता दोग जापनीज शिकताले. आनीक सेकेंड वर्ल्ड वॉर जाल्या उपरांत जापान सारकें काबार जालोलें. जापान वॉज कंप्लिटली डिस्ट्रॉयड. सो दे वर बिल्डिंग अप वन्स अगेन. ते परत बांदताले. आनी मिखायल गोर्बाचोव आनी ताचे सांगाते दोग जापनीज स्टुडंट शिकतना मिखायल गोर्बाचोव तांकां दोगांयकूय पळयता ते पेन्सील यूज कोत्ताले आपले नोट्स बरोवपाक. आनी पेन्सील खंय तांची परत परत मोडटाली, परत परत मोडटाली जापानीसाची. गोर्बाचोव तांकां पळयता आनी म्हणटा, अरे बाबा, ह्या देशांत बऱ्यो क्वॉलिटी पेन्सील मेळटात आनी वयल्यान चीप. तुमच्यो लोकड्यो लोकड्यो मोडटात आनी वयल्यान त्यो म्हारग. आनी जापानीज दोगांय स्टुडंट्स अशें म्हणूंक लागले, त्यो पेन्सिल्यो आमच्यो, आमच्या देशांत उत्पन्न जातात, म्हारग त्यो. पूण आमी जरी तर आमच्योच पेन्सिली यूज करिनात जाल्यार आमचो देश कसो वाडटलो. आमकां घोडेक ते म्हारग पडटा आनी क्वॉलिटी तितली बरी ना. तुमच्या गांवांत घोडेक त्यो सवाय पडटात आनी क्वॉलिटी बरी आसा म्हूण आमी जर तुमच्यो वस्तू घेतल्यो जाल्यार आमच्यो वस्तू कोण घेतलो आनी थंयसर कशी आमची इकॉनॉमी वाडटली. दीस इज द एटिट्यूड. आयज जायते पावटी आमचे कोण गांवांचे कसलोय धंदो घालन बसले, आमचो एटिट्यूड कसलो? आमी ताका सोडून कोण भायलो आहा ताचे लागीं वेतले. कित्याक जेन्ना जेन्ना तूं घरचोय कितेंय तर प्रोडक्शन उत्पन्न कोत्ता कित्याक तें म्हारग पडटा. आनी जेन्ना तूं विकताय, तो आमचोच कितलो म्हारग विकता. आनी मागीर आमी भायले सरशी गेले ते सवाय विकतात. कित्याक त्यो भायल्यो वस्तू गोंयांत हाडपाक सवाय पडटात पूण आमच्यो वस्तू म्हारग, कित्याक आमचे कॉस्टूच म्हारग गोंयांत. पूण आमी त्यो घेतल्यो, आमच्या लोकांच्यो घेवच्यो नात कित्याक आमच्यो म्हारग. जाल्यार तूं एनकरेज कोत्ता कोणाक? We need to change our attitude. If you want to encourage ourselves, if you want to bring ourselves up, आमकांच वर काडटली जाल्यार आमची वस्तू आमी घेवंक जाय. वय म्हारग गोडेक पडत त्यो. दुसरे सुवातेर गोडेक फाल्यां पासून तुमी कितें रोयलें आनी विकलें जाल्यार गोडेक ते तितले स्ट्रॉंग पावरफुली ती वर सरक ना. पूण घेतोल्याचे एटिट्यूड्स गरजेचे. द कन्ज्युमर्स एटिट्यूड इज इम्पॉर्टंट. द कस्टमर्स एटिट्यूड इज इम्पॉर्टंट. आमीच कस्टमर आनी आमीच प्रोड्यूस करतात जाल्यार घेतो ना, अरे हो आमचो भाव मरे, वा आमची मरे सगली, आमची गांवची वा आमच्या गोंयची, तांकां आमी एनकरेज करुया. चल ते म्हारग जावं ते मातशें तितलें बरें पासून ना जाल्यार पासून आमी घेवया. कित्याक आमकां आमच्या लोकांक आमी वयर काडूंक जाय. ही मेंटेलिटी आसा काय? आयज जायते आमच्या गोंयकार भाव भयणां वो आमची गांवची भाव भयणां बारीक बारीक धंदो घेवन बसूनात. कित्याक? ह्या एटिट्यूड्साक लागून. पयले सुवातेर कितें ना कितें नाटकाय आसता, दुसऱ्या सुवातेर तुमचें कितलें कितें पयलींची कितें दुस्मानकाय आसपाक शकता, वो कितें ना कित्याक रिजनाक लागून आमी आमच्याच लोकांक एवॉयड करतात. दुसऱ्या सुवातेर वेतले आनी दुसऱ्यो त्यो बरी आसूं पाड आसूं म्हारग सोय आसूं त्यो घेतल्यो आनी आमच्याच लोकांक लागीं आमी घेनात. जाल्यार आमचो गांव कसो वयर सरतलो? वी नीड टू चेंज आवर एटिट्यूड. म्हणटच मोगाच्या बाबणीनो ह्या विशयाचेर नदर मारतना पयले सुवातेर आमी आमचें बजेट देंवया, आमचे एक्सपेन्सीस देंवया, भुरग्यांक शिकोवया, तांकां कन्विन्स करुया. पयले आवय बापूय पयले सुवातेर कन्विन्स जायात. दुसरे सुवातेर व्हडली परबो आनीक सेलेब्रेशनां आतां मातशी कमी करात. तिसरे सुवातेर तुमी ऑलरेडी ओन प्रोडक्शन सुरू केलां घरांत, तुमच्या शेतां पाटांनी, आनीकूय वाडोवया. चवथे सुवातेर आमचें एक मन चावनी, आमच्यो वस्तू, आमच्यो गांवच्यो वस्तू, आमच्यो गोंयकाराच्यो वस्तू आमी त्यो घेवन आमी आमकांच एकामेकाक आदार दिवन एकामेकाक वाडोवपाक आमी प्रयत्न करूं जाय. आनी तेन्नाच म्हाका दिसता बरेंपण आमच्या समाजांत भितर सरतलें आनी हें सगलें बरेंपण असलें जिवपाक आमकां देवाची कृपाय मागुया. गीत आमी गावया C28 पातेनांत आनी कालसींत.
page 40, C28. पातेनातानी कासीत या वेळा उंड्या सोर्या बोरापोर आल्तारार घालुया आमचे कोश्ट दुखानी वार फामील सोयरे मनीस सगळो संवसार घालुया आमचे दुखाचे तेंबे दवरुया आमच्या काळजाचे आवडे उंड्या सोर्या बोरी आमी सगळे दुनिया घाल हे पेटेर तुझे दोळे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पुदिदार देवबापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलें तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र करताय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर काळे आनी सुरवताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकांटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarazo sorvespor tu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वोय बोवा उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी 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 तुका सोय सोय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करूं म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालसिंतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण परगोडटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरे आमच्या घोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी देवाची भुरगीं तर त्याच देवाची शक्ती बळ कृपा आमकां मागुया. आमचो दिसपट्टो गिरास जोडून घेवंक. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरोन आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर
आशीर्वाद घालून आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत आमी गावया यू टू. आमी पांचवो आनी 6वो श्लोक गायतले हांव. यू टू. Zus tuce, soit tuceț, Jezu, Miguelic fudariac doru, Ancia cerac necal zuzu, Soit tuce zatolențam ce, Cursailia moi me votraya, Cursantlia nam cazoi dita, Bapacia atmea navan, Tuci bangda vakadi sasna. भाग्योन मिंगल आमचे पासत विनोती कर. जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवदूताच्या आनी मनशाचे मुण्यारपण तुवें सुपूर्ण मांडावळीन थारायलाय. तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. देवाचो आदार आसूं आमचे थंय. आमेन. Sante Micael, Arcangele, defende-nos in prelio. Sante Micael, Arcangele, defende-nos in prelio. Ut non periamus intramendo judicio. Ut non periamus intramendo judicio. Sante Micael, Arcangele, defende-nos in prelio. Sante Micael, Arcangele, defende-nos in prelio. Ut non periamus intramendo judici.